शेखर गो यूट्यूब चॅनल। हांव आतां म्हापसा आहा। म्हापसा आराम सोडा PWD ऑफिस, हे आमचे PWD ऑफिस, त्याच्या फुडल्यान पळय व्हिडिओचे रिजन, व्हिडिओ करपा रिजन म्हणजे हो एडवर्टायजमेंट बोर्ड आसा खंयच्या 4 व्हिलराचेर आहा हो। आनी हे आतां 4 व्हिलर हांगासर कमीत कमी 5 ते 6 म्हयने जाले आहा एकाच जाग्यार उबी आहा, पार्किंगूय ना आतां ही। हांकां अशें एलावड आहा काय म्हणटा पार्किंगीन अशें एडवर्टायजमेंट बोर्ड दवरपाचें। हेजेर आमी फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ केलेलो, म्हाज्या बरोबर रोलंड मार्टीन सर आसलेलो, तेणीय दाखयलेले, कदंबा भायरूय एक दाखयलेलो। परिस्थिती कळटा कितले म्हयने जाले हांगासर आहा ती, एकाच जाग्यार आहा। हेका म्युन्सिपाल्टीन एलावड केला काय म्हणटा हो जागो हेका एलावड केला हे एडवर्टायजमेंट करपाक। आतां हे चेंज जाय आसता हेंचे, लायटूय पेट्टा, ताका सोलर आहा आनी ताका बॅटरी आहा सकयल। पळय खूब जाण म्हाका म्हणटा व्हिडिओ कर, ते दिसा आमी केल्लो, म्हणजे तेंच्यांनी दखल घेवंक ना म्युन्सिपाल्टीन। तशेंच आतां हेजो जाला कितें, हेजो आनीक उपयोग जाता हांकां। अशें आतां कोण आहात थोडे बेबदे आहात, तांकां न्हिदपाक रातचे हांगा न्हिदलेले आसतात, आनी तशेंच सोराचे बाटली हांगा मेळटा। आतां हो एकलो न्हिदलेलो हांगासर आहा आनी तितून बाटली सुद्दां हांगासर आहा दिसता बियरची। पळय हे पळय ही आतां म्हापशाची परिस्थिती। वयता थंयसर अशें हे सोर मारून पडलेले आसतात, अशें न्हिदलेले आसतात। कितें त्या दिसा आमी एकल्याक पळयलो कॉटर घेवन हांगासर बसलो रातचो पिवपाक कितें, आनी आतां हो न्हिदलेलो आहा। आनी हो जो जागो फिक्स जागो केला पार्किंगेन, म्युन्सिपाल्टी ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाची जबाबदारी आहा की हांकां विचारपाक, ही बाबा गाडी हांगा फिक्स पार्किंग आहा तें कळटा आनी एडवर्टायज करतात, आनी एक खंयची गाडी लागतली ती हांगा गाडी लावंक मेळना। गाडी अश्यो रस्त्यार येतात, आनी तशेंच जेन्ना कोण अशें येतात तांकां हे सायडीक जेन्ना आसता, ह्या सायडीक तेन्ना हे सिग्नलूय तांकां दिसना ह्या बोर्डाक लागून। हे जे सिग्नल घातला हे सिग्नलूय डेंजरस आहा, कित्याक थोडे नेळे तांकां कळना, कोण आमी सिग्नलाक उबे आसतात, थोडे येता डायरेक्ट येता आनी फाटल्यान हाडून मारता। हांगा अशें फाटल्यान मारलेले कितलेच इश्यू जाले, हांगा एक्सिडंट जालेले। काल सुद्दां एकलो उबो रावला सिग्नलाक, दुसरो येयला ताका तापयता, तूं कित्याक रावला, तो म्हणटा सिग्नल आहा, ताका सिग्नल आहा तें खबरूच ना। आनी असले जेन्ना एडवर्टायजमेंट बोर्ड आसतात तांकां दिसायना। आतां पळय आतां ह्या खांब्याक आतां बोर्ड आहा ते ऑफिशियल आहा, पळय खांब्याक आहा ते कितें, पूण हें कितें आतां अशें खूब कडेन आहात। आतां कदंबा बस स्टँड एंट्री करता थंयसरूय बोर्ड आहात। आनी हो पळय हो आतां पडलेलो आहा कोण हेजेर कितें तर करा दाखयता, नाल्यार आनीक कसले हांगा धंदे चलतले। थोडेशे हांगा सायडीक प्लास्टीक लायतले आनी भितर कसले कसले धंदे चलतले। पयलींच म्हापसा म्हणजे सारके बेड जाल्लेले आहा, वयता थंय रस्त्यांची परिस्थिती सारकी ना, वयता थंयसर हे सगळे अशे खंयसरूय पडलेले आहात। वयता थंयसर गुडका खावन थुकलेले आहा, वयता थंयसर गुडका मेळटा आमच्या मार्केटान, भर मार्केटान आमच्या गुडका, ताकाय कोण विचारिना। म्युन्सिपाल्टीचें काम तें, मार्केटान कितलेच कडेन गुडका मेळटा, तेजेर एक्शन घ्या आनी हेजेर एक एक्शन घ्या दाखयता। हे आतां परमनंट फिक्स पार्किंग जाल्लेलें आहा, हे फिक्स पार्किंग हांगासर एडवर्टायजमेंट करपा लागून फिक्स पार्किंग जालें। हेका म्युन्सिपाल्टी कितें मेळटा आनी हे ऑफिशियल आहा काय म्हणटा। अशें जर आहा जाल्यार सगळेच फाल्यां हाडून पार्किंगेन गाडयो लायतले आनी हांगासर हे एडवर्टायजमेंट बोर्ड लायतले, व्हडले व्हडले बोर्ड हे पळय। आनी ही टाटा एस हो नंबर तेजो पळय, एक्शन घ्या। त्या दिसा तुमकां दाखयलेलें आमी, कांय करूंक ना तुमी। आनी हांगासर हे पार्किंग हे तशेंच आतां लोक कितें करतात, हेजे फुडें हाडून हांगासर हाडून गाडी लायतात। हांगा गाडी लावन हांगा कितलेच एक्सिडंट जाले, हांगा लायतात गाडी पळय ह्या जाग्यार एक्सिडंट जाता। फाटल्या दिसा नक्की ट्रॅफिक ब्लॉक जालेली, एक जाली, एक लागता गाडी, तेजे फुडें आनी एक लायतात हांगासर। मागीर कितें करता, गाडी हांगा टर्नार तेजे लागतात। तशें आतां हे सिग्नलां पडल्यात पळय, थोड्यांक कळना सिग्नलां आहा म्हणून, तरी हे सिग्नल हेवटेन नासलेले ताका ह्या सायडीक हाडला, ते एक बरें केला, तरी सुद्दां लोक घुसपातात। हे मातशें काडा दाखयता हे एडवर्टायजमेंट बोर्ड, कोण गाडी लायता तांकां गाडी लावंक मेळना। हे फिक्स जाल्लेलें आहा, हेजे पयशे कोणाक मेळटा काय म्हणटा, हे ऑफिशियल काय अनऑफिशियल। आनी हे पळय हे न्हिदल्यात ते, हेंचे कोण घेता पयशे काय त्रास जाता ह्या बोर्डाचो। बोर्डाचें कितें नाकाल्लें, कितें चल्लां पळय हेंचें नाकाल्लें, भायले लोक येतात आनी हांगासर त्रास करता आमचे गोंयचे काळां।
कितें तरी एक्शन घेवपाचें सरकारान हेजेर आनी एकटो मोदीन येतला ते पळय ते झाड फुडें आहा हय फुडें आहा ताका मातसो पळय आनी आतां हे बोर्ड लागून सिंगल दिसता न्हू हे गव्हर्मेंटान कितें तरी हेजेर मातशें पळोवंक जाय देखभाग देखरेख पळोवंक जाय हय सारकें सारकें आनी आतां खूब जाण येतले हय, सारकें. आनी असली आनी 10-12 गाडी हाडून लावपाच्यो सारकें कित्याक आतां थोडे येतात बरो न्हू. पडले ह्या लोकांक लागून ते गाडी आहेत पार्किंग न्हिदोले तांकां न्हू, कितें? सारकें ओके थँक्यू तेजेर मातशें एक्शन घेता आनी खंय न्हिदला कोण तो सायडीचेर मद्दी हो पळय रोडार रोडार आहा रोडार. बरें वयता तो बरें आहा तसलें आतां पळय हे जितले एडवर्टायजमेंट बोर्ड आहा आनी हो जो सकयल आतां प्लॅटफॉर्म को आहा तांचो ओपन तो रिक्षाचेर आहा थंय बरें तेंच्यांनी ग्रिनरी घातलेली आहा आर्टिफिशियल ग्रास घातलेली आहा आतां पळय टायट जावप आनी अशें न्हिदप हें आतां हो आतां बस स्टँडाची एंट्री आतां ही लोकल बस स्टँडाची एंट्री थंय एक बोर्ड आहा तो हो पळय आतां हांगा एकलो न्हिदलेलो आहा तेवट्यान थंय रस्त्यार न्हिदलेलो एकलो मेळ्ळो फुटपाथाच्या वयर एकलो न्हिदलेलो मेळ्ळो दिसाचे आतां पळय ही परिस्थिती जाल्या म्हापशाची कितेंय करा खंयसरूय न्हिदा कोण विचारिना तुमकां खंयसरूय बसून सोरो पियात कोण विचारिना पळय हे आमचे सारकें मेन तेन्ना सोरो पिवपाचें पळय हे हांगासर आतां तर कमी आहा फाटल्या फावटी म्हाजो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो कितलेच लोक हांगासर पिवन पडलेले म्हणून आतां ते कमी आहात म्हणल्यार पळय अशें मात आहा बोर्डांचेर आतां हें दिसलें म्हाका आतां आयज पळय त्या बोर्डाचेर ह्या बोर्डा पोंदाक फुडें रस्त्याचेर अशे 4 जाण मेळ्ळे आतां फुडें बस स्टँडा अशीच थंयसरूय कितलेच लोक आसतले हे पिवन पडलेले आतां हे आमचो टॅक्सी स्टँड फेमस टॅक्सी स्टँड हांगासर आतां अर्दो टॅक्सी स्टँड आनी अर्दी आतां पे पार्किंग जाल्लेलें आहा आनी पे पार्किंग आतां कोण घेता रे मुन्सिपाल्टी घेता तूं मुन्सिपाल्टी म्हणून आनी तशें पळय आतां हांगासरूय एक तशी आहा पळय ह्या पे पार्किंगानूय एक तसली रिक्षा आहा हेकाय म्हाका दिसता खूब म्हयने जाले आसतले हेजेरूय धूळ पडलेली आहा पळय आतां हांव नको ते पयशे दिता बेल्या अशें हांगा दवरूंक शकता काय म्हणटा पे पार्किंग फिक्स अरे हय दवरूंक शकता ते फिक्स हांगासर ना धरू शकना ते तुमी कांय करूं नाका ते ऑनर देता म्हणून सांगून गेला तूं कोण ओनर तो कोण जाणा आतां आमकां बी आमी पळोवंक ना तेका कोण गावना कितले जाले हयसर आतां आतां म्हाका 4-5 दीस जाले हांगा 4-5 तेजे वयर सांगता ती धूळ पडल्या पळय मरेचे ना 4-5 दीस जाले हां 4-5 दीस जाले हेजे 4-5 दीस जाले पण तुम्ही काय एक्शन घेवन तुमी सांगा मरे तुज्या वयर कोण आहा तेका ना ते तेंच्यांनी कितें सांगला तो तेज्या मनीस आहा ते पात्रां आगे पे करेगा म्हणून आतां तो येवकूच ना तो लावन आनी घेवन गेला गेला मागीर तो तुमी नासतना रातचे कोण आसा हांगासर रातचे ना रातचे मागीर ना मागीर कितें करतले आमची ड्युटी ऑफ जाली की आमी वयतात न्हू तुमी पळय आतां म्हणटा तो सांगून गेला म्हणटा कोण तो पात्रांव पयशे बी कांय दिवंक ना पळय हांगासरूय आहा कितें फुडलो नंबरूय सारको ना दिसना हे पळय अश्यो फिक्स पार्किंग केल्लेले आहात कितें चलनात दिसता त्यो आनी अशें पळय आतां हे टॅक्सी स्टँड आतां ऑफिशियल पार्किंग मुन्सिपाल्टीचें हांगासरूय आहात बरें आहा एक हांवें दाखयला न्हू न्हिदपाक तांकां आतां दुसरें हांगासर आहा पळय हांगासर चादरी बी आहात पळय म्हाका दिसता हांगासरूय कोण न्हिदता सर रातचो हां न्हिदता सर हय पळय हांगाय न्हिदपाक चान्स आहा आतां 31st लोक खूब येतले आं तांकांय आतां चान्स आहा थोड्यांक न्हिदपाक हांगासर एका रातीक कोण येता ते हॉटेल करपाची गरज ना पळय हे आहात बोर्ड हे आतां टॅक्सी स्टँड हांगासर पे पार्किंग मुन्सिपाल्टी पे पार्किंग घेता आनी हेजे जेणे पयशे घेवंक ना म्हणटा तो येतलो म्हणटा तो चादरी बिदरी सगळें हांगासर आहा कितें ही परिस्थिती जाल्या म्हापशाची आमच्या वयता थंयसर कितेंय चल्लेलें आहा आनी हो जो आतां टॅक्सी स्टँड आहा हेका लायटी बियटी कांय ना हेका रातचे लायटी पेट्टाले हांगा एका सोलरच्यो लायटी घातलेल्यो बऱ्यो मागीर थोडे दीस कितले दीस पेटले आतां कितले वर्स जालीं पेटना लास्ट इयर हांवें व्हिडियो केल्लेलो हेजेर हे पळय हेजे बॅटरी सुद्दां सकयल पडलेले आहात हे पळय ही तेजी बॅटरी हे आमी दाखयलेले कांय ना मेंटेनन्स कांयच ना हो बोर्ड पेट्टा सारके हेका सोलर आहा हेका बॅटरी आहा हे आपली एडवर्टायजमेंट पेट्टा जेन्ना स्ट्रीट लायटीक तेन्ना ते एडवर्टायजमेंट बोर्ड लायलेले आहात आमचे स्ट्रीट लायटी पेटना जाल्यार त्यो लायटी पेट्टात त्या बोर्डांच्यो तेंचे का हे न्हू त्यो आमच्यो सोलर न्हू त्यो तेकाय कनेक्शन आहा इलेक्ट्रिसिटी मागीर त्यो पेट्टात ह्यो आमचे पेटनात स्ट्रीट लायटी ते आहा आनी ह्यो अशे बॅटरी पडलेले आहात ही अंदाज उंदी चल्लेले आहा पळय न्हिदपाचें पळय अशें हांगासर आतां रातचे पयशे सबंद हे अख्खे भरले आसता आनी सगळे हांगासर पळय टॉयलेट बी सगळे हांगासरूच ह्यो टॅक्सी स्टँड टॉयलेट करपाक मुतपाक हागपाक न्हिदपाक
न्हांवपाक सगळें. आनी एकलो पळय थंय पडलेलो आहा पळय रिक्षान तो न्हिदलेलो आहा एडवर्टायजमेंट बोर्ड. तशें रातचे न्हिदलेले आसतात, दिसाचे आहात, रातचे सोडून दिसाचे आहात. ही परिस्थिती आल्या म्हापशाची. म्हजें नांव अभिजीत शिंदे. आमी आसा आतां हांगा टॅक्सी स्टँडाच्या ऑपोजीट सारके. आतां ही एडवर्टायज गाडी हांगासर दवरलेली आसा. ही म्हाका दिसता म्हाका 4 म्हयने तरी जाल्या ही हांगाच आसा. आनी हांगासर हो पिवपाचो अड्डो जालो पळय. बाटली पडलेली आहा, तो न्हिदला सुशाकात, ताका जाय तशें कार्पेट कशें गावला. आनी ही येदो व्हडलो बोर्ड हो हांगा अडथळो कसो. आतां हेका मुन्सिपाल्टीक पयशे वयता काय गव्हर्मेंटाक कोणाक पयशे वयता ते आमी कांयच नको. म्हणल्यार हें दवरप हे पार्किंग जाग्यार हे कितपर्यंत बरें. हे हांगासर पार्किंग पयलीं हांगासर ना लोकांक आनी तितून ही पार्किंगाची हेका एडवर्टायजमेंट व्हेहिकल कितकेशेच जागो खाता. तशेंच आयची गजाल तुमकां हांव सरळ सांगता. हांव ह्या रोडारसून असो येयलो बायक घेवन आनी हांगासर पार्किंग हेका सिग्नलाच्या लायटी खातीर हांव रावलो. हांगा रेड लायट सिग्नल पडले म्हणून म्हाका रावचें पडलें. तेन्ना ह्या सायडीकसून गाडयो ज्यो येतात म्हापशेकारांच्यो न्हू, भायले कोण येतात पळय तांकां येते सिग्नला वयर आहा पळय ते कशेंच दिसना. ते डायरेक्ट येता आनी म्हाज्या वांगडा झगडो लागले कित्याक मदींच रावल्या काय. मागीर तेका सांगलें वयर पळय रे म्हटलें. तेन्ना तो उगी रावन गेलो. अशें 2दा जालें आयज आनी काल का पयर अशेंच कितें 2दा हांवें फाटल्यान हाडून मारपाचें. सांगपाचें म्हणजे ते बोर्डाक तुमी दिसता तशें सकयल लायल्यात एडवर्टायजींग बोर्ड आनी सिग्नला वयर लायल्यात. सिग्नला सकयल लावंक जाय आसली आडवी आनी बोर्ड मागीर तुका जाय थंय लाय तूं. म्हणजे जाय थंय अशें न्ही. सिग्नला दिसोंक जाय ती दिसत ना. हेवटेनसून नवे कोण येतात पळय आवटसायडर हे म्हापसा तांकां ती सिग्नलाच दिसना एक एकदां. आनी ते डायरेक्ट येता आनी झगडटात हांगा कित्याक रावल्या काय म्हणून मदींच. दनपारचें ही खरी गजाल आहा म्हाका म्हाजे फाटचा हाडून मारपाचो. आनी तो म्हाज्या वांगडा झगडोंक लागलो मदींच रावला. तेन्ना ताका वयर हात दाखयलो तेन्ना ताका कळ्ळें मागीर उगी पडलो. आनी सांगपाचें म्हणजे आयज म्हापशाची हे अशें जाल्लेलें आहा सामकें मॅसअप जाल्लेलें आहा. थंयसर शॉपावाले ते सगळे बाजारावाले आमचे सगळे रडटात. थंयसर सगळो रोड खणून दवरला हें केलां सगळें. तांकां बाबड्यांक गिरायक ना कांय ना सुशाकात बसलेले आहात ते. थंयसर आतां हेवटेन जाल्यार तुमी टॅक्सी स्टँडाचे पयला थंयसर पेवर्स ते भायर सरल्यात कळ्ळें न्ही. आनी एकंदरीत न्ही म्हापशाची सामकी मॅसअप जाल्लेलें आहा. आतां मुन्सिपाल्टीचें इलेक्शन आहा. आतां सगळे जाण आतां अलंकाराचे बॉबीचे थंयसर रोड केला हॉटमिक्स. समजलें इलेक्शन येतकूच आमकां सगळें दिसतलें आतां हॉटमिक्स रोड आनी फुटपाथी आनी चकचकीत दिसतले. आतां लोकांक परत तुमी बळी पडो नाकात. तो रोड करूंक जाय आसलो कितें सिस्टमॅटीक पोंदांतले पयलीं फुटपाथ गटर तेजी फातरी सगळें जावन मागीर तो हॉटमिक्स रोड तो बीन परमनंट असो एक घातलो दुसऱ्या पावसाक गेलो तसो जावंक येना. हे प्रॉपर प्लॅनिंग ना म्हापशेचें कांयच ना प्लॅनिंग. थंयसर तो आतां उसापचऱ्याचें जंक्शन आतां हरशीं तें उसपोवंक जाय सगळें खणोंक जाय आसलेलें. थंय आतां पावसान लावल्यात भरतूच. अशें खूब कडेन कितें कितें म्हापशेचे ह्यो मुद्दम एडवर्टायज लायटी पेट्टात सगळ्यांच्यो. स्ट्रीट लायटी पेटनात म्हणजे पळय तूं मजा पळय. एडवर्टायजी लायटी सगळ्यो पेट्टात बोर्ड आनी स्ट्रीट लायटींग हें ना. समजलें न्ही. असल्यो गाडयो आनीक म्हाका दिसता 4-5 असल्यो गाडयो ह्या दिसांनी आनीक दवरूंक जाय. कित्याक आयज तारीख 28 आनीक 2 दिसांनी हांगासर भरपूर लोक येतले टुरिस्ट. तांकां हें बरें पडटलें न्हिदपाक हांगासर. असल्यो 4-5 एडवर्टायजमेंट बोर्डाच्यो गाडयो अश्यो दवरात बरें. हांगासर हे बी घातलेले आहा पळय हांगासर बरें मोव आहा हे आर्टिफिशियल ग्रास. तांकां न्हिदपाकूय मेळटलें सोरो पिवंकूय मेळटलें. अशें लायनीन हाडून लाय दाखयता. मुन्सिपाल्टी बी कोण विचारपाचें ना. ट्रॅफीक डिपार्टमेंटूय विचारपाचें ना. अश्यो लायनीन लाय दाखयता असल्यो. तुमची एडवर्टायजूय जातली आनी हांकां लोकांची सोय जातली न्हिदपाक. हो कसो न्हिदला तसो. आनी सोऱ्याच्यो बाटल्यो वयर तर टेबलूय आहा एक बाटल्यो दवरपाक पळय बॅटरी आहा तेजेरूय तेंच्यांनी सोऱ्याच्यो बाटल्यो दवरूं येता. हे पळय हें आतां काम करा दाखयता बेगीन फास्ट. ह्या 4 दिसांक हांगासर असल्यो गाडयो आनीक हाडून लाया.